नमस्कार. आज आम्ही वेलंकनी हा वार्षिक पद्धतीन आम्ही वेलंकनी सायबीण मायचे आशीर्वाद घेवपाक ब्लेसिंग्स घेवपाक हांगासर येयल्यात आनी खूब बरें दिसता की आमचे एवरी इयर आमचे जे कार्यकर्ते आहात ते आम्ही एक सगळे एकठांय जावन हांगासर वार्षिक पद्धतीन हांगासर सायबीण मायचे ब्लेसिंग्स घेवंक येतात आनी सगळे एकजुटान आमचे मेन इंटेन्शन इतलेंच आहा की एकजुटीन एक वाटेन गोंयां इतली वर्सां चलता तशें आमी फुडें चलोवपाक जाय. एक वांगड म्हणटात ती एकी कडेन एकवट आहा ती हाडपाक जाय आनी म्हाका दिसता हे एक मेसेज की आमी भेदभाव करनात, आमी सगळे रिलीजन एकी कडेन रावन एकजुटीन रावन गोंयच्या उदरगती खातीर काम करतात. धन्यवाद. अनेक फावट खुशयेन आमी हांगासर वेलंकनी येयल्ले आसा आनी सदांचे भाशेन आयज 3रे वरस आमचो डायनॅमीक MLA जीत आरोलकर आमकां घेवन येयल्लो आसा. वाटेक सगळो दिसपेस करून आनी सदांचे भाशेन खुशालकायेन हांसून खेळून आमचे मदें तो आसलो आनी हीच अशीच परंपरा तो सदां काल दवरतलो म्हण आमी आशेता. आनी जेन्ना 2027 इलेक्शन येता आमी सगळे सांगतान ताजे बरें आसतलें आनी ताका भरपूर मतांनी जिखून दितलें कित्याक तो आमचो खरेंच कसलेच भेदभाव धरिना आमच्या हिंदू आनी क्रिस्तांव मदें. सगळ्यांक तो एकवटान सांबाळटा आनी एकामेकाच्या मोगान सगळ्यांक तो आमकां राखता. देव बरें करूं. बायक वयल्यान थँक्यू म्हणटा कित्याक हांव 20 इयर्स आनी मद्रास पावला तेच्या खातीर. त्या म्हाज्या बाईची आंगवण आहली आनी खूब वर्सां हांव चिंतालें की हांव येवचें पूण केन्नाच जायनासलें. पूण आयज जीत बायक लागून हांव मद्रास पावलें. हांव जीत बायक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तो पळय जें कितें लोकां खातीर करता न्हू खंयचोच आमदार केन्नाच तेणें करूं ना. थँक्यू. आयज आमी वेलंकनी येयल्या. जीत बाई आमकां आतां कंटिन्यू 3 वर्सां जालीं आपल्या स्वताच्या खर्चान आमकां हांगा हाडटा आनी हांव सायबीण मांय लागीं मागता तो कितें चिंतता आनी मागता तेजे फॅमिलीक दिवचें आनी 2027 बऱ्या मार्जिनान ताका निवडून येवचो म्हणून सायबीण मांय लागीं मागता. थँक्यू. म्हजें नांव फ्लॉरी कोरेया. हांव ही 2nd टायम म्हाजी हिंगा जीत बायन हाडल्या. सो आमकां केन्नाच खंयच्याच आमदारान हाडूंक नासलेलें, कांयच करूंक नासलेलें. केन्ना आमकां वेलंकनी न्हू कोल्याक टुराक व्हरोंक नासलें. पूण एवरी इयर तो आमकां व्हरतात आनी हे फावटी ताणें आमकां एक पयशे पासून मोडूंक पडोंक ना. सो आमी जीत बायचे उपकार आठयता आनी ताका बरें हें सांवडयता. आयज उमेदीन बरोवन आमी वेलंकनी मायेशीन ताच्या पांया लागीं आयल्या. आमी वेलंकनी मायेशीन जायते फावटी जायतीं वर्सां आदीं पावताले हांव पावले पूण ही फावट खेरीतपणी आमचो मांद्रेचो आमचो लाडको आमदार जीत आरोलकर ताणें आमकां सगल्यांक मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्या सगळ्या जाणांक एकेथी हाडून क्रिस्ती भावांक आमचो एकवट दाखोवंक आमकां सगल्यांक घेवन वेलंकनी मायेशीन तो हांगासर आयला. सो असलो आमदार मेळपाक आमकां एक भाग कशें म्हणटा कित्याक आमकां आमच्या क्रिस्ती धर्मा ताचो जायतो मोग आसा आनी ह्याय फुडें होच मोग आनी जो एकवट आमच्या सगळ्यां मदीं दाखयता तोय फुडाराकूय आसतलो म्हणून आमी आस बाळगिता आनी ताका काळजांतल्यान आमी देव बरें करूं म्हणटा. सिलिया फेर्नांडीस. हांव फ्रॉम आशवेची आनी हांव फर्स्ट टायम जिता बारबर येयल्या आनी जिता सरान आमकां येवपाक हांव तेजे बार फर्स्ट टायम येयल्या. I would like to thank him for everything what he have done, and I also say God bless him and give him good health and keep him always happy and prosper the way he is doing. आणि हांव ताका सदांच थँक्यू म्हणटा कित्याक जें तेणें आमचे पासत केलां खंयच्याच आमदारान आनी ह्या फुडें खंयचोच आमदार करचो ना. कित्याक हांव तेचे सदांच दिनवासता आनी ताका थँक्यू म्हणटा ताका आनी तेचे फॅमिलीक आनी ताका सदांच हांव ताका सावूत मागता. आनी जें तेणें आमकां हेल्प केलां आनी सगळे आमच्या आख्या पेडण्या म्हालान तेणें आमकां हेल्प केलां म्हणून ताका अदीक आनी अदीक हांव चड आनी चड दिनवासता आनी थँक्यू म्हणटा आनी गॉड ब्लेस हिम फॉर एवर. म्हाजें नांव आल्बर्ट डिसोजा. आमी गोंयसान वेलंकनी आयले. हांव जें आयलें हांव कित्याक आयज 30 वर्स जालें आमकां जीत बाय वर्सांची वर्सां घेवन येता. हांगासर सगळ्यां बरोबर तो आसता. खंय दुसऱ्या MLA भाशेन बशीन वा ट्रेनीन धाडटा आनी ते इमानान येतात. पूण आमचो जीत बाय आमचे वांगडा येता, आमचे वांगडा रावता, आमचे वांगडा मिसाळ घेता सगळें. आनी आमी वेलंकनी सायबीण मांय कडेन इतलेंच मागता
हे 27च्या इलेक्शनात तो भरपूर मतांनी येवं आनी ताचे सांगातार रावपाक आमी क्रिस्तांव भाव एकठांय रावतल्यो आनी हिंदू आनी क्रिस्तांव हांचो भेदभाव धरिनासतना भरपूर वोट दिवन ताका वयर काडटल्यो म्हणून आमी भास दिता तेच भाशेन जितूय आमकां आमचे भाशेन एका मतान एकवटान रावतलो म्हणून आमकां खात्री आसा देव बरें करूं.